म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोग म्हळ्यार शांती दोया, मोग वसता थंय बोडायना. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुखलोतेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. किरीए लेइसन, किरीए लेइसन. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ते लेइसन, क्रिस्ते लेइसन. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेबा बापाच्या उजव्याक बसलाय. किरीए लेइसन, किरीए लेइसन. सर्पोत्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या पुतार जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयल्याय आनी तुजी आपणायलेलीं भुरगीं केल्याय. तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर दोळ्येन दिश्का. जेजूचेर आमी बावड दवरतां देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाचें दाय सोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुतार जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दंडोताच्या इतिहासावेलें वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेन तांच्या विधवांचेर विसर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हळें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण बांदची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी भाव भयणीनो तुमचे मदल्या बरो मान आसलेल्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेल्या 7 जाणांक वेंचून काडात. हें काम तांच्या हातांत सोंपोवचें आनी आमी सगळो वेळ मागण्यांक आनी देवाचें उतर पळकोवच्या कामाक लायतले हांव. ही येवजण सगळे सभेन मानून घेतली आनी बावडतान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या इस्तेवाक वेंचून काडलो. ताचे बराबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोथनाक, पार्मेनासाक आनी आंटियोकाचे नोविशा निक्लावाक हांकां तांणी दंडोता मुखार व्हेले आनी मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें आनी जेरुसलेमांत शिसाची संख्या वाडत वेताली आनी पुस्कोल याज्ञिकांनी पर्यान बावडटाक वेंग मारली. देवाचें उतर हें जाबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती आनी पावट. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किनोरी धरून ताका सोदगितां गायात. जाबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें
सगळीं ताची कर्तुवां विस्वाशीपणाची नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला जबाब जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती सर्वेस्पराक सोय सोय सोगटा सर्वांच्या रोचणारा जेसू दयाल सर्वोंडारा आमचे खातीर कुर्सार मेलोय मोयमेन पुनर्जीवन जालोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं जुवावा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान सांज जातोच शीस दर्याशीं गेले एका ओड्यार चडले आनी काफारनावा वचूंक दर्या उतरूंक लागले जेजू तांचे सोडशें पावचे आदीं काळोख जालो झणझणीत वारो सुटलो आनी दर्या उचांबळ जावंक लागलो सुमार 3 ते 4 किलोमिटरांचे वाट तांडून काडटोच ताणें जेजूक दर्याचेर चलता आनी ओड्या लागीं पावता तो देखलो तांकां भंय दिसलें पूण ताणें तांकां म्हळें हांव तो भियों नाका तेन्ना ते ताका ओड्यान घेवंक कोत्ताले पूण थंयचे थंयच ते वेताले ते तोडीक ओडें लागले जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आपल्या आदाराक 12 जाण वांटपाची सेवा करून 7 जाणांक वेंचून काडटात ह्या 12 जाणां भाशेन आमी हेरांक आमची जबाबदारी दिवंक तयार आसूंक जाय आनी शुभ वर्तमानान हांवें पळयत हांव दर्यांत उचांबळाय आसतना जेजू आपल्या शिसांच्या ओड्या लागीं पावता आनी जेजूचे पोटवेन ओडें रोखडेंच तोडीक लागता आमच्याय जिविताच्या उचांबळायेन आमी जेजूक उलो मारुया आनी जेजू खरेंच आमच्या आदाराक येतलो आमी अविस्वास जेजूचेर सदांच दवरूंक देवाची कृपा मागुया आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता ऋतुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवण सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या हलवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन देणी पवित्र कोर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकारी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बरी जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्ग दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार बदल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका सोय सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंद्रिय पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या वणजातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा खोराक. बावटाचो गोड परगोटुया. तुज्या खुर्सा पुनर्जीवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टाकुटीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर.
आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवून सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवून दोन दुतां आनी सोबकाली तुका मनावल्यान त्या सोगल्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंडोर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरगुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरगुंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शाणोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काळ आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवेंक घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. Aşedamos otmo tu kats moja deva
शीतल सूरिका शेता तो सोचा शेता तुका तानेला मोसो ओत्मो देवामो चाऊ स्वरा केतना पोड़े तोलो मोचाते बचा रूहाक सोटपूत वेदारा अनेका उपकारा देवा तूं समूक सगळे रचणीकान सोंपल्या सकाळ पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दवराय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलें. ह्या पसोना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोडपोत पिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मनशान एकलो रावून येसो एकलो जिवीत जियोन येसो देखून जेजून दिल्या आमकां आपली माय मारिया. राव आमचे मोदे आमकां राखोंक देवाताय वाट दाखोय वर आमकां तुज्या पुता सोरचें करूंक ताच्यो स्तुती. म्हाका भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव वतो. आमेन.